Sorvespor तुमचे सोवे आसूं तुमची सोबे आसूं जुआं पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूच्या कुर्सा सोर्शी ताची आवयची भयण क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी ताचे कुशीक उबो आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी ते वेळार तान शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानू, आंकवार मारिया सगल्यांच्या मोगाची आवय. सगल्यांक आवयपणाच्या मोगान आनी मायेन वेंगोयता ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ कोत्ता. आनी विशयाचेर नियाळ करतना आयज कितें भाशेन आमच्या सर्गींच्या आवयच्या जल्माचो दीस आमी मनयता. आनी हांवें सुरवातीक म्हणलां, एक आवयचो जल्माचो दीस म्हणल्यार एका कुटुंबाच्या जल्माचो दीस. म्हणटूच आयज ह्या सर्गींच्या आवयक आमी दिनवासुया, वाखणुया, आर्गांव दिवया. इश्टानो, जितले फावटी हांव सायबी मायच्या फेस्ताच्या मिसान भाग घेता, ही घडणी म्हाका परतून परतून म्हज्या मोतीन येता. म्हाका जीत कोता ही परतून परतून सांगूंक. आनी ताकाच लागून ही घडणी तुमी आयकल्या आसतली, तरी आसतना म्हाका आंकवार मारिया सुचयता देखून ही घडणी हांव परतून तुमचे फुडें घालूंक सोदतां. आनी ती म्हणल्यार सुमार 21 वर्सां फाटीं जेन्ना सुनामी आयिल्ली आनी हाचो प्रताप आमचेर भारताचेर जायतो पडोन जायत्या लोकांक कश्ट जाल्ले, जायतो लोक मरूंक पावलोलो, जायते निसंटन जाल्ले. असले वेळार एक पिलाचो मिशनार कसो ते अंदमान निकोबार जुंयाचेर हांव वावर कोत्तालो. दर एका मनशाची, दर एका कुटुंबाची स्तर 8वीच तरेची आसलेली. एका कुटुंबाक हांव भेट केले उपरांत हो कुटुंब म्हाका सांगूंक लागलो, फादर जाणा तूं आमच्या जिवितांत कितें जालें तें. आनी ती म्हणूंक लागली, 26 डिसेंबराचे क्रिसमस जावन दुसरो दीस आयतार आसलोलो. त्या दिसाक आमी सकाळीं मिसाक वचूंक तयार जातालीं. आनी मिसाक वचूंक तयार जाताना लार, दोयऱ्याचें लार जमनीचेर आयलें. दोयऱ्याचें लार उदक जमनीचेर येवन एक 8वेच तरेची दिश्ट ती आमकां दिश्टी पडली. आतां कितें जाता, कितें घडटा, कितें घडपाचें आसा हें हो कुटुंब म्हणूंक लागलो, फादर आमकां कांयच खबर ना. पूण एक लार उदकाचें आयलें आनी हे लाराक भिवून खंय इश्टानो सगलो लोक भिवून दोंगराचेर धांव मारून गेलो. दोंगराचेर धांव मारून गेलो. आनी दोंगराचेर धांव मारून वेताना हो कुटुंब, दोग पूत, बापूय आनी आवय. आवय आर जालेली, बेडेचेर आसलेली, चलोंक सारकें जायनासलेलें. सगलो लोक दोंगराचेर धांवता तें पळोवन हो बापूय, दोगूय पूत आवयशी आयले आनी आवय घेवन भायर सरून ते फुडें सरले. असले वेळार आवयन खंय तिच्या लग्नाच्या दिसाक सायबी मायचें पायनेल जें तिका तिच्या आवयन दिल्लें आपल्या खांक्यान घेवन ती भायर सरली. इतलें म्हणसर इश्टानो खंय दुसरें लार आयलें. आतां कितें घडटा कांयच खबर ना. हे भाशेन मरणाचो वेळ हो कुटुंब म्हाका सांगतालो, मरणाचो वेळ लागीं पावलोलो. ह्या वेळार खंय हे ओस्तोरीन आपल्या घरकाराक सांगलें, आपल्या पुताक सांगलें, बाबा तुमी वचात, तुमी दावी वचात, दोंगराचेर वचात, हांव जाल्यार वाचची ना आनी म्हजे सांगाताक तुमी काबार जातले म्हणून
आवयन जायते पावटीकूय पुताक आनी गोरकाराक सांगले. कांय वेळानकूय दोगूय पूत दावी दोंगराचेर धांवले. आवयनकूय आपल्या गोरकाराक म्हणलें, आतां तुंवूय वच, नातर तुंवूय म्हजे सांगाताक काबार जातलो. आनी असले वेळारकूय बापायन म्हणलें, लग्नाच्या दिसाक करार केल्लो, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन एकामेका सांगाताक रावतली म्हणून मरण जरी तर येता दोगांय सांगाताक मरुया. इतलें म्हणसर हें दुसरें ल्हार गेलें आनी सगलो लोक उचांबड कितें घडटा कांयच खबर ना, कित्याक जमनीचेर ल्हार आयलें, उदकाचें ल्हार. आनी हो कुटूंब म्हणटा ते भाशेन हें तिसरें ल्हार. हो कुटूंब म्हणटा फादर हें तिसरें ल्हार म्हणल्यार सुमार 10 मिटराचें ल्हार, सुमार ग्रावंड फ्लोर आनी आनीक 2 फ्लोर इतलें व्हडलें ल्हार येता तें आमी पळोवन भियेल्लीं म्हणटा. आनी एकामेकाक घोट्ट मरणाची वेंग मारली म्हणटा, कित्याक मरणाचो वेळ हेजें ल्हार येता, कितें घडटलें कांयच खबर ना म्हणून मरणाची एक वेंग घोट्ट एकामेकाक मारली म्हणटा. आनी हो कुटूंब म्हाका सांगता म्हणूंक लागलो, फादर नासलेलेंच एक झाड थंयसर पावलें. आनी आमची अंदमान निकोबार जुंयाची झाडां मोट्टी आमच्या गोंयच्या झाडां भाशेन न्हय. गोंयची झाडां चिप्स खातात देखून बारीक आसात. आमची अंदमान निकोबार जुंयाची झाडां मोट्टी ती 4-5 जाणां एकठांय जाल्यार सोरभोंवती धरूंक जाता. ह्योच तरी म्हणटा फादर एक नासलेलें झाड थंय पावलें. पूण ह्योच तरी म्हणटा फादर एके वाटेन जरी तर ह्या झाडान आमकां साल्वार केली जाल्यार तिनूय बाजू उक्त्यो आसलोल्यो. ह्या तिनूय बाजूंतल्यान उदक आयलेलें, पूण कशी आमी साल्वार जाली म्हणटा. ही आर जालेली वस्तुरी ही म्हणटा फादर हांव नकळो आमी कशी साल्वार जाली. पूण वस्तुरी म्हणटा फादर हांव एकूच जाणा, आनी तें म्हणल्यार म्हज्या खांक्यांत म्हज्या लग्नाच्या दिसाक म्हज्या आवयन दिलेले पायनेल सायबी मायचे म्हज्या खांक्यांत आसलेले. आनी ह्योच तरी म्हणटा फादर म्हाका जाल्यार दिसता सायबी मायन आमकां साल्वार केली. म्हज्या इश्टानू येद्या मारेकार मरणाच्या वेळार आंकवार मारयेन तांकां साल्वार केली म्हणून हो कुटूंब म्हाका आपल्या जिविताची कथा सांगताली. इतलेंच न्हय, तिचे दोगूय पूत दावी वेताना एकलो पूत ल्हाराक सांपडलो, काबार जालो. इश्टानो कशें काय तरणाटे पूत एकलो काबार जालो आनी आर जालेली ओस्तोरी कशी साल्वार जाली काय. ती ओस्तोरी म्हणटा ते भाशेन फादर सायबी मायन म्हाका साल्वार केली. म्हज्या इश्टानो जेन्ना सायबी माय आमचे सांगाताक आसा ती आमकां जिरूल सांबाळटली. जेन्ना सायबी माय आमचे सांगाताक आसा ती आमकां जिरूल राखतली. जेन्ना सायबी माय आमचे सांगाताक आसा ती जिरूल आमकां वाट दाखयतली. सायबी माय आमच्या सांगाताक आसा, पूण आमी सायबी माय सांगाताक आसाव काय. हांवें सुरू केल्लें त्या दिसाक म्हणून सायबी मायचो आशिर्वाद आमकां जाय जाल्यार आमच्या ह्या संवसाराच्या आवयचो आशिर्वाद गरजेचो. जरी तर ह्या संवसाराच्या आवयचो आशिर्वाद आमचेर ना, स्वर्गीच्या आवयचो आशिर्वाद आसचो ना. आनी हाकाच लागून कालच्या दिसाक हांवें उलो मारलोलो. इश्टनो आयज आमी घरा वेतलीं. कालच्या दिसाक हांवें उलो मारलोलो आयज जेन्ना आमी घरा वेतलीं हें सगळें वायट तुज्या आवयांक तुमी जावं भावांगेर भयणांगेर माशेलांगेर शेजाऱ्यांगेर सोयऱ्यांगेर हांगेर तांगेर दवरलेलीं आसात. हाडात तांकां परतून. इतली धोड दिली आमी आमच्या आवय बापायक आजी ल्हान घालूंक. घरां तांची तांच्या घरांत आमी दादागिऱ्यो दाखोवन
तांकां भायर आजी ल्हानपुऱ्यान घालून इतली दोड दिली काय आमी मोगाळ भयणानो हांव तुमकां किरीत उलो मागतां लग्न जालेल्या भयणाक उलो मागतां सासूमाईक सासूपायक सांबाळात तुम्ही जाणांत तुमच्या आवयक बापायक सांबाळूंक तुम्ही जाणांत कशी तुम्ही वीस सोदतात तुमच्या सासूमाईक सासूपायक भायर घालूंक आयज कितल्यो दादागिरी आमी आमच्या कुटुंबांनी कोत्तात न्हय काय बरें कांतार ते रिबांदर चोकोंडो टोनी दे रिबांदर काय बरें कांतार ताची ह्या कांतराची एक वोड बरीच आवडली म्हाका आनी तो म्हणटालो आपल्या गोरकानाचे अर्दे मेवले उपरांत तुज्या आवयच्याय अर्द्यांतलें दूद पिलोलो म्हूण विसरलो रे तूं बाबा टोनी दे रिबांदर म्हणटा तुज्या गोरकानीचे अर्दे मेवले उपरांत तुज्या आवयच्याय अर्द्यांतलें दूद पिलोलो म्हूण तूं विसरलो रे सायबा मोगाळ इश्टानो आयज जागी जावया तुका सायबी मायचे वलंकन सायबी मायचे तुका आदार जाय आशिर्वाद जाय आमी जागी जावया आनी जागी जाताना हांव किरीत भाशेन तुमकां उलो मागतां आमची मोगाच्यो आवय बापूय ती आमकां रावतात ती आमकां आशेतात ती मोगाळ इश्टानो ही एक गोरी घडणी जी 1820 वर्सां घडलेली 1820 वर्सां घडलेली पीटर रिचली नांवाचो एक भुरगो लंडनतान सिडनी इंग्लंडान ऑस्ट्रेलियाक येतालो बोटीन येतालो 1820 वर्साक हो बोटीन येताना खंय इश्टानो बोट कांय कारणाक लागून बुटली बोट बुडटा सगळेच निसंटून काबार जाता एकलोच साल्वार जाता तो म्हणल्यार पीटर रिचली तो तुवें त्या व्हड्यांक एका ताका धरून आपलो जीव साल्वार कोत्ताना खंय दुसरी बोट येता दुसरी बोट ताका घेवन वेता दुसऱ्या दिसा खंय तिवूय बोट बुडटा आनी सगळे निसंटून जाता साल्वार जाता एकलोच कोण पीटर रिचली तिसरी बोट येता चौथी बोट येता पांचवी बोट येता आनी अशेंच थोड्या दिसांनी ह्यो बोट्यो बुडटात पयली दुसरी तिसरी चौथी पांचवी बोट अशीच बुडटात सगळे निसंटून जाता साल्वार जाता एकलोच पीटर रिचली आनी निमणे वेळार ही सोवी बोट सिटी ऑफ लीड्स म्हणलेली सोवी बोट जेन्ना येता ताका घेतात त्या बोटींत आनी यात्रा चालू उरता हो भुरगो काबार जालोलो 5 पावटी साल्वार जालो म्हणटच चिंता तुमी ताची परिस्थिती कितें जातली ती हो भुरगो त्या बोटीर सिटी ऑफ लीड्स भितर सोदता जायतो ताचो परमोस ते बोटकार कोत्तात आनी साल्वार जाता असले वेळार तो कॅप्टन ताची शिवून ताका म्हणटा बाबा म्हाका एक फावोर कर रे बाबा आनी तो म्हणटा पीटर रिचली म्हणटा हांव कितेंय करूंक तयार आसा कित्याक तुवें म्हजो जीव सांबाळला आनी असले वेळार हो कॅप्टन म्हणटा आमच्या ह्या बोटींत एक ओस्तोरी आसा जेन्ना आमी सुरू केली यात्रा बरी आसलेली आमकां हसयले आमकां नाचयली आमकां जेवण रांदून दिलें आमकां जायतो परमोस आमचो केलो तिणें आयज ती बेडाचेर पडलेली आसा मरोंक पावलेली आसा सारकें दिसना सारकें आयकना जेवण जेविना गुडयो खायना बाबा एकूच काम कर रे तूं वच आनी तूं तिचो पूत म्हूण तिका उलो मार कित्याक ही ओस्तोरी रावता एकूच उतर म्हणटा सायबा हांव मोरचे आदीं म्हज्या पुताक धाड हांव पडूंक सोदतां म्हज्या पुताक ही ओस्तोरी मरोंक पावल्या जेवण जेविना वखदां घेविना पूण म्हणटा सायबा हांव मोरचे आदीं म्हज्या पुताक म्हजेशी धाड आनी कॅप्टन म्हणटा बाबा मातशें वच आनी आवय साय तिचो पूत कसो उलय हो पीटर रिचली खंय इश्टानो
राजी जाता आनी वेता. ही ही कथा इश्ट न्हू 18-20 वर्साची पिटर रिचलीच्या नांवान. उपरांत तुमी युट्यूबाचेर पळोवची. ही कथा जिवी कथा जी घडलेली 5 फावटी साल्वार जालोलो पिटर रिचली युट्यूबाचेर तुमी पळोवची. आतां न्हय उपरांत कॅप्टनाची आयकोन खंय हो पिटर रिचली वस्तोरीशी वेता आनी वस्तोरीक वेंग मारता आनी म्हणटा माई आनी ही वस्तोरी खंय ताका पळयता आनी म्हणटा बाबा आनी ताच्या खांक्यांत वेंग मारून प्राण सोडटा. बाबा हे उतर आयकोन खंय हो पिटर रिचली घोसघोशान रडटा. कित्याक हे उतर हो आवाज आयकल्लो आवाज. द वॉइस वॉज फॅमिलियर आनी हेका लागून घोसघोशान रडटा. कित्याक ही वस्तोरी जावन आसली सारा रिचली पिटर रिचलीची आवय. एका आवयचे मागणे 5 फावटी बोटयो बुडल्यो पूण एका आवयचे मागणे देवान आयकलें आनी हाकाच लागून पिटर रिचली आवयशी पावलो. एका आवयचे मागणे सायबा आपूण मरचे आदीं म्हज्या पुताक म्हजेशी धाड. एका आवयचे मागणे देवान आयकलें. मोगाळ बाबा भयणांनो आमच्यो आवय आमची बापाय आमचे पासत मागतात तांकां सांबाळात तांचो परामोस करात. मेल्या उपरांत कितलो दास आमी कोत्तात. ती मेल्या उपरांत कितले घोणान आमी मुजग लावून हें लावून तें लावून दास कोत्तात. कित्याक काय कसलो फायदो काय. मोगाचे इश्टानो आयज वालंकनी सायबिणीच्या नांवान हांव सगल्या लागीं मागता. केरीत भाशेन आमच्या गोंयकारांक लागून मागता. आमचे कुटूंब आमी सांबाळुया. आमच्या भुरग्यांक आमी सांबाळुया. आमच्या जाणट्यांक आमी सांबाळुया. आमच्या भावा भयणांक आमी सांबाळुया. इश्टानो चड आयली आमी वालंकिनीच्या पांयाशी सायबी मांयच्या पांयाशी आमी चड आयली पूण परतून वचोन तेच रेंटेंग चड आयली आमी आनी परतून घरा वचोन तीच रेंटेंग आनी कांयच करूंक आमी सोदिनात. आनी हाकाच लागून आयज म्हजो किरीत उलो तुमकां आशिर्वाद जाय सायबी मांयचो. वचात तुमचो कुटूंब सांबाळात.